जेसू ख्रिस्त ते मुगाळ भाव भयणीनो नोवेनाच्या तिसऱ्या दिसा आमी आसा आनी मरये मायेच्या जिणयेंतली विविध संगती आमी नियाळून आसा आनी हेच्या दिसा नियाळाक असो विशय आसा मोरी कुटुंबाची राणी. मोरी आमच्या कुटुंबाची राणी. एक फावटी एक मानेस्त संवसारांतली भोव सोबीत संगत खंयची म्हणून सोदून गेलो आनी तो सोदून वेता आसतना ताका एक तरणाटें सोडें एका पार्कांत बसून आसलेलें मेळ्ळें. तांचे लागीं तो वेता आनी तांचे लागीं विचारता, ह्या संवसारांतली सोबीत संगत वा वस्त खंयची? आनी त्या वेळार तें तरणाटें सोडें म्हणटा, ह्या संवसारांतली सोबीत संगत म्हळ्यार मोग. मोग सर्व संगतीक भोव गरजेचें. त्या देखून मोग ह्या संवसारांतली सोबीत संगत म्हणून तो सांगता. पण त्या मानेसाक तितलें पसंद जावंक ना. ताणें चिंतलें आनीक कांय बरी आसूंक पुरो म्हूण समून वाट समकून फुडें वता आसतना तो एका सैनिकाक भेटता आनी त्या सैनिका लागीं ताणें विचारलें, तुज्या प्रमाणे ह्या संवसारांतली सोबीत वस्त खंयची? आनी तो सैनीक म्हणालो, म्हज्या प्रमाणे ह्या संवसारांतली सोबीत संगत म्हळ्यार रक्षण. आमकां रक्षण आसल्यार मात्र कितेंय करूंक साध्य आसा. पण त्या मानेस्ताक ती सापी तितली पसंद जावंक ना. वाट समकून तो फुडें गेलो आनी सगळ्या दिसाची वाट समकून वेता वेता काळोख जावन आयलो. आनी काळोख जावन येता आसतना तो एका घरा लागसार पावलो आनी त्या घरा लागसार तो पावता आसतना त्या घरांत मागणें करचें ताका आयकोंक मेळ्ळें. त्या कुटुंबाचे सर्व सांदे आवय बापाय भुरगीं बसून त्या कुटुंबांत सांजेचो तेर्स म्हणटाली आनी मागणें म्हणटाली. हो मनीस त्या घरा भायर एक कडेन रावता आनी चिंता, भौशा ह्या संवसारांतली भोव अपुरबायेची सोबीत संगत म्हळ्यार एक कुटुंब आनी त्या कुटुंबांत सांगात बसून मागणें करचें. तो त्या कुटुंबा भितर गेलो आनी त्या मागण्याक सांगाता मेळ्ळो आनी त्या उपरांत तांचे लागीं विचार विनिमय करता आसतना तांणी सांगलेली साप इतलीच, ह्या संवसारांतले भोव अपुरबायेचे एक विशय आसा जाल्यार संगत आसा जाल्यार तें जावन आसा देवान दिल्लें भोव अपुरबायेचें कुटुंब. आनी त्या कुटुंबाचे सांदे सांगाता मेळोवन मागणें करता आसतना ताच्या की वर्ती संगत ह्या संवसारांत दुसरी ना. त्या धडा त्या मानेसाच्या मदीक अशें चिंतप आयलें, खंयसर एक सोबीत कुटुंब आसा थंयसर मोग आसा. खंयसर एक सोबीत कुटुंब आसा थंयसर रक्षण आसा. खंयसर एक सोबीत कुटुंब आसा थंयसर एकवट आसा, मागणें आसा. देखून ह्या संवसारांत आमी खंयचेय वस्तू सोदून गेले जाल्यार कुटुंबाक येता आसतना सर्व संगती कुटुंबांत आसात. देखून एक कुटुंब आसा जाल्यार थंयसर सगळ्यो संगती आसात. खंयचीय संगत आसून कुटुंब थंयसर ना जाल्यार कांय इल्लेशें चुकल्लें बरी. देखून म्हाका भाव भयणीनो, आयच्या दिसा आमी लुर्द माये विशयंत नियाळ करता आसतना आमी लदिनेंत सांगची एक लदीन आसा, मोरी कुटुंबाची राणी. मोरी कुटुंबाची राणी. देखून आयच्या नियाळाक आमी इतलेंच समजून घेवया, मोरयेक आनी कुटुंबाक कितें संबंद. मोरी माय आनी कुटुंब कशें सांगाता वेता हें समजून घेवंक आमी प्रयत्न करया. मोरी कुटुंबाची राणी ही लदिनेक ही उतरां कुडशिल्ली भगवंत पापा जुवांव पावल दुसऱ्यान 1995 इसवेंत डिसेंबराच्या 30 तारीखेर. आनी त्या दिसा लदिनेक मोरी कुटुंबाची राणी म्हणून ताणें बोलायलें वा कुडशिलें. पण हाच्या फाटल्यान एक ल्हानशी चरित्र आसा. ती आमी समजून घेतली जाल्यार ही आमकां समजूंक आनीकय सलीस जातली. 1950 तावन 1965 इसवे म्हणसर वातिकान दुसरी सभा जमली आनी ह्या संदर्भार 1964 इसवेंत दुसरी वातिकान महासभा चलता आसतना
थंयसर हजर जालेल्या लागी लागी 420 पापा लागी एक विनंती केली. ती विनंती आसा, मोरयेक आमच्या कुटुंबाची राणी जावन पासार करीची आनी लतीनेक ही एक गांच कुडसी जाय म्हणून तांची एक ताणी मनावी दिली. ती मनावी तशीच आसली. पापा साहेबान ताच्या उपरांत जायते पटी ताचो उल्लेख केलो आनी त्या विशयान ताणें नियाळ केलो. आनी 1904 इसवेंत युनायटेड नेशन्स आंतरराष्ट्रीय कुटुंबाचे वर्स म्हणून तांणी परगटले. आनी ह्या वर्सा परत कुटुंबा विशयी नियाळ करूंक अवकाश मेळटा आसतना लागी लागी सुमार जाणां बिस्पांनी आनी तशेंच लायक मुखेल्यांनी परत पापसाहेबाक अशेंच विनंती करून धाडले. आनी तें जावन आसा, मोरये मायेक आनी कुटुंबाक गांस आसचे कांय पुनी एक चिंतप आमच्या मागण्यांत आसा जाय. आमी मागणी करतना मोरयेक आनी कुटुंबाक नियाळ करचें तसले कसलीय एक चिंतप एक संगत मागण्यांत आसा जाय म्हणून परत पापा साहेबा लागीं तांणी विनंती केली. आनी त्याच खातीर 1990 इसवेंत डिसेंबराच्या 31 तारखेर पापा सुवाळो पाव दुसऱ्यान हे चिंतप मोरी कुटुंबाची राणी, क्वीन ऑफ द फॅमिली, मदर क्वीन ऑफ द फॅमिली म्हणून त्या लतीनेक कुडशिलें. आनी त्या दीस जावन आश म्हणसर आमी लतीनेंत निमान एक सांगचें आसा, मोरी कुटुंबाची राणी, मोरी कुटुंबाची राणी. मग भाव भयणीनो, मोरी कुटुंबाची राणी कशी जालें म्हणल्याक आनी एक चिंतप वा रासांव कशें आसा. 1981 इसवेंत नोव्हेंबराच्या 22 तारखेर कुटुंबाक पाठयलेल्या एका अपोस्तोलीक पत्रांत मोरयेक पापा साहेबान पवित्र सभेची आवय, पवित्र सभेचे माये म्हणून परगटले. आनी हो उलोय लतीनेंत आसा. मोरी पवित्र सभेचे माये म्हणून उलो करता आसतना एक सवाल आमी विचारूंक जाय, पवित्र सभा खंयसर आसा? पवित्र सभा आसा ल्हानल्या कुटुंबांत, ल्हानशा कुटुंबांत पवित्र सभा आसा. पवित्र सभा म्हणल्यार एक व्हडलें चिंतप आनी एक ल्हानशें कुटुंब, एक ल्हानशी पवित्र सभा म्हणून पापा साहेब आमकां शिकयता. देखून व्हडली पवित्र सभेन ल्हान आमची कुटुंबां आसात. आमच्या सांजूच एक समर्पल्या भुरगेजेंत लागी लागी 300 कुटुंबां आसात. आनी ह्या कुटुंबांत खंडीत जावन ही ल्हानशी कुटुंबां एक सांगाता मेळटा आसतना फिरगस कुटुंब जाता आनी सबार फिरगस कुटुंब सांगाता मेळटा आसतना पवित्र सभा थंयसर खूब जाता. देखून जर तर कुटुंब ना तर जाल्यार पवित्र सभा ना. देखून जर तर मोरयेक पवित्र सभेचे माये म्हणून आमी उलो करता आसतना ताच्या फाटल्यानच आनी एक उलोय जावंक आसा, मोरी कुटुंबाची राणी. पवित्र सभेक आनी कुटुंबाक एक लागशिल्लो गांच आसल्यान मोरी कुटुंबाची राणी म्हणलें राजांव चिंतप भोव गरजेचें म्हणून पापा साहेबान आमकां सांगलें आसा. आनी तेंच आमी आयच्या दिसा नियाळ करता. देखून मुखार भाव भयणीनो, पापा साहेबान मोरयेक कुटुंबाची राणी म्हणून आमकां नियाळ करूंक मागणी करूंक शिकयता आसतना हे चिंतपी तो आमचे मुखार दवरता. कित्याक मोरी कुटुंबाची राणी? पयले जावन तो सांगता, कुटुंब मागण्याचें पयलें इस्कॉल. आमकां सगळ्यांक कळीत आसा इस्कॉल आमच्या जिणेंत कितल्या गरजेचें. भुरग्यांक शिकप शिकचें जाल्यार इस्कॉलाक वची गरज. आनी मागणें शिकचें जाल्यार कुटुंब म्हणलें इस्कॉल भोव गरजेचें. देखून आमची कुटुंबां एक इस्कॉला बरी. थंयसर एक टिचर आसा, थंयसर पवित्र आत्म्याची संगत आसा, एक आवय आसा, एक बापूय आसा. आनी त्या कुटुंबांत भुरगीं वाडोवन येता आसतना मागणें करूंक शिकतात. सडाव वता आमी म्हणचें आसा, भुरगीं ही गरजेक येता आसतना 4 या 5 वर्सां जातात. ताचे पयलीं आयल्यार ती आमकां मेळनात. तुतेन भुरग्यांनी येवचें केदळा 5 वर्सां 6 वर्सां जाल्या उपरांत भुरग्यांनी दोतोरणे घेवचे. आनी ताच्या पयलीं दोतोर खंयसर तांणी शिकोवंक आसा. नेंगी कुटुंबांत ही आवय बापायची जबाबदारी पयलीं भुरग्यांक कुटुंबांत दोतोर वा देव बिरांत शिकोवची. देखून कुटुंब पयलें इस्कॉल. आनी पवित्रान दिता आसतना भुरग्यांक
कासाराच्या सक्रामेंता मुखांतर तिनस सवाल विचारतात भुरग्याक क्रिस्तांव धर्मांत लानवड करूंक तुम्ही घेतात ती जबाबदारी बरी करून समजतात मो आणि सक्कड आवय बापायन म्हणलेले आसा वय आमी बरी करून समजता तर मग भाव बहिणीनो मोरी कुटुंबाची राणी कित्याक मोरी कुटुंबाची राणी कित्याक म्हण सांगल्यार मोरी वा कुटुंब आमचे एक मागण्याचे पहिले इस्कोल आणि थंयसर मोरी माय आमच्या भुरग्यांक आमचे मुखांतर मागणे करूंक शिकयता आणि जबाबदारी आमी घेवंक जाय दुसरें जावन बाबा साहेब आमकां सांगता कुटुंब नैतीक आनी सामाजीक मौल्यां शिकचो जागो एका कुटुंबांत कसली मौल्य आसात तेंच भुरगीं शिकतात सांगिल्ल्याच्या की चड आवय बापूय कितें करतात म्हणलें भुरगीं पळयतात आनी तेंच भुरगीं शिकतात आमच्या शेजार आनी भोवांनी कितें जाता तेंच भुरग्याच्या काळजांत आनी मतींत वचून बसता आनी भुरगीं वडसत आसतना तेंच मौल्यां शिकतात देखून मग भाव बहिणीनो आमचे कुटुंबांतलें वातावरण भुरग्यांक नैतीक आनी सामाजीक मौल्यां शिकचो एक बोवापूरबायेचो जागो देखून मोरी एक आमच्या कुटुंबाची राणी म्हणून आमी स्वीकार करी जाय त्या वेळा आमची कुटुंबां पवित्र जातात आमची जबाबदारी बऱ्या रितीन पाळून आमकां एक धैर्य मेळटा सकत मेळटा तिसरें जावन कुटुंब सगळ्या संवसाराची बुनयाद थंयसर कुटुंबां बरी आसात थंयसर समाज बरी जाता खंयसर समाज बरी जाता त्या वेळा संवसार बरो जाता आज संवसारांत इतलें खोटेपण सडलां जाल्यार खोटेपण खंयसर आसा कोणें खोटेपण करचें नेंगी थोड्या मनशांनी करचें सांगाता येवन नेंगी थोड्या तरणाट्यांनी वा इतर मनशांनी सांगाता येवन तेंच वायट करचें नेंगी तर वायट खंय तावन आयले तांच्या जिणयेंत जल्मात आसतना तांणी वायट घेवन आयल्यात की कंठी जावना जावंक पुरो तांच्या कुटुंबांत आवन जावंक पुरो तांच्या परिसरांत आवन जावंक पुरो तांच्या फ्रेंड्सांत आवन हें खोटेपण शिकिल्ली आनी तेंच मुखार वाडून येता आसतना तेंच खोटेपणाच्या शाळांत ती शिरकातात देखून म्हाका भाव भयणीनो कुटुंबांत जर तर मौल्यां आमी घाली जाल्यार बरें कितें वायट कितें म्हणून भुरग्यांक समजा सारकें आमी सांगलें जाल्यार खंडीत जावन आमची भुरगीं बरेंच शिकतलीं आनी बरें शिकली भुरगीं बरी नागरीक जातली ना बरी नागरीक जाताना समाज बरी जाता आनी त्या वेळा संवसार बरो जाता म्हाका भाव भयणीनो आज मोरी एक आमच्या कुटुंबाची राणी म्हणून आमी वळखून घेता आसतना मोरी एक आनी भाग्यवंत कुटुंबाचो संबंध बोळ करूंक हें चिंतप आमकां आदाराचें जावंक जाय मोरी माय नातलेलें कुटुंब तें त्या कुटुंबांत जीवना म्हणून आमी संगीत खंयसर मोरी माय आसा त्या वेळा तें कुटुंब भाग्यवंत जाता आनी मोरी कुटुंबाची राणी म्हणून बापा साहेबान आमकां नियाळ करूंक आपोवणें दिता आसतना आमच्या भाग्यवंत कुटुंबा विशीं ती नियाळ करूंक एक अवकाश आसा भाग्यवंत कित्याक जालें कुटुंब कित्याक म्हण सांगल्यार भाग्यवंत मनशां मोरी आनी जुजे थंयसर आसली तांणी मागणें करूंक शिकयलें जेजूक नैतीक आनी सामाजीक मौल्यां शिकयलीं आनी समाज बरी करच्या खातीर जेजूक तांणी एक तरबेत केलें देखून तें कुटुंब भाग्यवंत जालें आनी आज आमकां मुखार भाव भयणीनो हेंच कुटुंब बांदून हाडूंक आनी आवय बापूय जावन जबाबदारी पाळूंक आमकां एक अवकाश आसा जबाबदारी आसा देखून आयच्या दिसा मोरये मायेक आमच्या कुटुंबाची राणी म्हणून वळखून घेवन तिका आमचें कुटुंब समर्पण दिता आसतना आमच्या कुटुंबांत कितें जाता संवसंती आमच्या कुटुंबांत घडतात आनी तें जावन आसा पयलें जावन मोरी माय आमच्या कुटुंबाचेर बेसांव घालता केन्ना आमच्या कुटुंबांत मोरयेक आमी जागो दिता तिका आमच्या कुटुंबाची राणी म्हणून आमी मानून घेता त्या वेळा ती आमच्या कुटुंबांत वस्ती करता मात्र न्हय आमच्या कुटुंबांत आसलेल्या भुरग्यांक वडिलांक समेस्तांक ते सर्गींची बेसांवां हाडून येता म्हणलें आमी समजून घेवया दुसरें जावन मोरी आमकां मार्गदर्शन दिता कुटुंबाची राणी जाल्ली मोरी आमकां एका रितीचें सारकें मार्गदर्शन आज हें मार्गदर्शन भोव गरजेचें वडिलांक तशेंच भुरग्यांक कित्याक जायत्यो वायट करच्यो संगती आमच्या कुटुंबा भोंवारी आमच्या कुटुंबा भितरच आसात आनी ह्या संगतींत हांव फळाफळ घेवंक ह्या संगतीक नाका म्हणून सांगूंक सारकें मार्गदर्शन आमकां गरजेचें बरें कितें वायट कितें म्हणलें आमी समजून घेवंक आसा आनी तें विसरून काडचें जाल्यार मोरये मायेचें मार्गदर्शन आमकां आदाराचें जातलें तिसरें जावन
मोरी माई आमच्या कुटुंबाची राणी जाता आसतना आमच्या कुटुंबाक भद्रती मेळटा, प्रोटेक्शन आनी भद्रती भोव गरजेची. कुटुंबाक भद्रती जायचे वायट संगतींतावन आनी सैतानाच्या तेंतेसांतावन आनी सबार वायट सवयांतावन संगतींतावन आमकां भद्रती आसप भोव गरजेची. मोरी माय आसलेले कडेन सैतानाचे ताण येवनात वा सैतान येवन भियेता. देखून म्हणटा कोंत आसले कडेन सैतान भितर येना. मोरी माय खंयसर आसा, मोरये मायेच्या कोंताचो तेर्स खंयसर आसा थंयसर खंडीत जावन मोरये मायेची भद्रती आसा. देवाच्या बडव्या मुखांतर मोरी माय आमच्या कुटुंबाची राखण करता म्हणलें आमी समजून घेवया. चवथें जावन मोरी माय आमच्या कुटुंबांत आसल्यार मोरयेक आमच्या कुटुंबाची राणी म्हणून वळखून घेतल्यार तेंते समा विरोध झुजोवंक आमकां बळ मेळटा. प्रत्येक जावन सैतानाच्या ताळण्या विरोध झुजोवंक आमकां बळ मेळटा. कित्याक मोरी माय आसलेले कडेन सैतान ना, कोंत आसलेले कडेन सैतानाचो वावर फळा बरीत जायना. देखून मोरये मायेक आमच्या कुटुंबाची राणी म्हणून वळखून घेवया. पांचवे जावन मोगाळ भाव भयणीनो, मोरी माय कस्ता दुखांत पिडे शिडेंत आमकां बुसावण दिता. कस्ता दुखांत साक्ष जाल्ली मोरी, सरबरी तेजी कस्त अनवरां फूड केल्ली मोरी आमच्या कुटुंबाची राणी जाता आसतना, आमच्याय कुटुंबांक सोडून हें करता आसतना, अनवरां येता आसतना, अवखड करता आसतना एका रितीची दैवीक बुसावण आमकां ती दिता. आनी ती बुसावण आमच्या जिणयेंत कुटुंबांत आसल्यार खंडीत जावन आमची कुटुंबां फळां बरीं जातात. आनी निमाणें जावन मोरी माय आमच्या घरा आसल्यार सर्गीची वाट आमकां मुक्ती जाता. सर्गात्मेची वाट सलीसायेन आमकां ती मेळटा आनी त्या वाटेन चमकूंक ती आमकां प्रेरण दिता. देखून मोगाळ भाव भयणीनो, आयच्या दिसा मोरी आमच्या कुटुंबाची राणी म्हणून वळखून घेता आसतना आमची कुटुंबां तिका आमी समर्पण दिवया आनी मोरयेक आमच्या कुटुंबाची राणी म्हणून वळखून घेवया. कालच्या दिसा आमच्या विर्गजेंतली सर्व घरांचे बेजमेंत कर्ण काबार जाले आनी हे फावटी घर बेजमेंताक वचून पयल्या घरा घर बेजमेंत करता आसतना म्हाका एक चिंतप आयलें. आमकां तयार करून आयलो न्हय, थंयसर बेजमेंत कर्ण कुटुंबा खातीर मागणें म्हणल्या उपरांत आनी निमाणें बेसांव जाल्या उपरांत त्या घरा आसल्या एका मोरये मायेच्या पिंतुराचेर म्हजी दिस्त पडली. आनी त्या वेळार हांवें चिंतलें, हे फावटी हर एका कुटुंबांत मोरये मायेचो आदार मागचें आनी त्या खातीर हर एक कुटुंबांत मोरये मायेक तें कुटुंब समर्पण दिलें. भुरग्यां बाळांक विशेश रितीनी त्या कुटुंबांत समर्पण दिलें आनी एक नमान मोरी म्हणून तें कुटुंब मोरये मायेच्या हातांत आमी समर्पण दिलें. म्हाका एका रितीची दादोसकाय भोगली आनी हांवें चिंतलें, केदोळ म्हणसर मोरी माय आमच्या कुटुंबाची राणी, केदोळ पर्यांत आमचे कुटुंबां मोरये मायेच्या हातांत आसात, तेदोळ पर्यांत आमच्या कुटुंबाक कितेंच बादाक घडचें ना. आनी हो एक अनुभव हे फावटी घर बेजमेंता वेळार म्हाका जाल्लो. आयच्या दिसा तो वांटून घेवंक हांव संतोश पावता. देखून मोरयेक आमच्या कुटुंबाची राणी म्हणून आमी वळखून घेवया. निमाणें मोगाळ भाव भयणीनो, एकर करच्या फुडें एक चिंतप आमी आज घरा व्हरया. कुटुंब आनीक मनशाचें काळीज तें सांगात वेता. मनशाचें काळीज आमकां कळीत आसा कितल्या गरजेचें. काळजांत भोगणां आसात, काळजांत मोग आसा, काळजांत उमाळे आसा, काळजांत एका रितीची ओडणी आसा आनी हे सगळी संगत मनशाच्या जिणयेक भोव गरजेची. जर तर काळीज रावलें जाल्यार उपरांत मनशाक जीव ना. काळजाघात म्हणटा आमी आनी काळजाघात जाल्लो मनीस मरण पावता आनी त्या मनशाचें अस्तित्व तो हगडायता वा तो मरण पावता. ह्या संवसारांत तो पयस जाता. मोगाळ भाव भयणीनो, उगडास बरा, आमचें कुटुंब एक काळीज आसलें बरी. जर तर तें काळीज बऱ्या रितीन वावर करता तर आमकां संतोश आसा. हांवें चिंतचें, एका मनशाच्या जिणयेंत सगळें आसून, कितलेय पयशे आसबदीक खंयचेय आसून, जर तर एक कुटुंब ना तर जाल्यार त्या मनशाच्या जिणयेंत कितें गिबुणेपण आसा. सांजेच्या वेळार कितलें आसल्यारय आमी वेचे आमच्या कुटुंबाक आनी थंयसर अशी आमची मोगाची पतीन आसूंक बरो, दादलो आसूंक बरो, भुरगीं आसूंक बरो आनी ती सांगाता आमी सांगाता मेळून थंयसर आसली दादोसकाय खंयसरी आमकां मेळना.
देखून एका मनशाच्या जिणेन कुटुंब सारकें ना तर जाल्यार जिवनंत सारकें नासलेलें बरी. देखून आयच्या दिसा आमी प्रत्येक रितीन आमची कुटुंबां मरयेक समर्पण दिता आसतना आमची कुटुंबां सदांच मोगांत बरोवंक आमी प्रयत्न करया. मरयेचो आदार आमी मागया. सगळ्याच कुटुंबांत समस्या आसच्या सर्व कुटुंबाक आयच्या दिसा मरये मायेच्या पांयां तळ आमी समर्पण दिवया. सगळे समस्ये परिहार जावं दी. कुटुंब संतोषान माया मोगान जियोवचे भाग सगळ्या आवय बापायक भुरग्यांक फावो जावं दी म्हणून आमचे मागणे जावं दी. एक घडी भर आमचे दोळे आमी धांपया. आमचे कुटुंब मरये मायक समर्पण दिवया. आनी आयच्या दिसा मरी आमच्या कुटुंबाची, आमच्या फिरगस कुटुंबाची, सगळ्या कुटुंबाची राणी जावन राजवडकी चलोवन दी. आनी सारक्या वाटेन आमची कुटुंबां बांदून हाडूंक ती आमकां प्रेरण दिवं दी म्हणून माऊनपणी एक घडी भर आमी मागया.